अटल सेतूच्या रस्त्याक फोणकुलां पडिल्ल्यान ह्या पुलावयल्यान येरादारी करपी गाडयो सध्या ह्या फोणकुलांनी पडपाक लागल्यात. हाचेर थंय बारीक मोठे अपघात जावपाक लागल्या. कितलेशेच फावट हांगा फोणकुलांत गाडयो वचून आदळटात. ते खातीर रस्त्यावयल्यान गाडयो चलोवपी मनशांक मार लागता. हो प्रश्न बेगोबेग सुटावो करचो अशी मागणी करून लेगीत सरकार ताचे कडेन दुर्लक्ष करता अशें जायत्या वेळार दिश्टी पडला. अटल सेतूचें काम उण्या दर्जाचें जालां असो आरोप काँग्रेसीचे फुडारी संजय बर्डे हांणी केला. दुसरें म्हटल्यार हालीस साराक ह्या सेतूवयल्यान म्हशी वयतानाचो फोटो खुबूच व्हायरल जाता. सेतूवयली फोणकुलांनी साचिल्ल्या उदकान बसून घडये त्यो शीण भागोवपाक आपले कितें प्रयत्न करीत आसता हांगासर येरादारी करपी प्रवाशी अशें सांगतात. जीएसआर जो आसा कितलो तरी वयर आसा आनी जी सुडा तो कितलो तरी वयर आसा. जे पीडब्ल्यूडीची कामाची सुद्दां आसा तेजो जीएसआर कमी कित्याक लागून आसता. शेड्यूल रेट आसा न्हू, गव्हर्मेंट शेड्यूल रेट जो आसा न्ही हो पीडब्ल्यूडीचो आनी जीएसआरडीसीचो खूब जमीन आसमानचो फरक आसा. आनी कामां काडटना कशी काडटात, गोंयकार कॉन्ट्रेक्ट जर आमचे कॉन्ट्रेक्टर गोंयकार जर आसा न्ही तेंचे कडेन क्लास वन बी आसा, क्लास वन आसा, क्लास फोर आसा, क्लास थ्री आसा, क्लास टू जे आसा न्ही तेंकां थोडीच कामां लिमिटेड दिता. आनी येद्या व्हडले भायले एमव्हीआर कंपनी जी आसा न्हू तेंकां 500 कोटीची कामां, 1000 कोटीची कामां. आनी गोंयचे आमचे आतां दिपेशान म्हटलें ती गजाल, आमचे गावडा भाव जे आसात न्हू सावथाचे ते आदी रस्ते करताले न्हू ते बरोबर चेंबर दिवन करताले. आमकां भायले IIT इंजिनियर नाका, आमचे गोंयचेच बरे कॉन्ट्रेक्टर आसा. हांव परत निलेश काब्राल बाबा सांगता, तुज्या गांवांत जितले कॉन्ट्रेक्टर आसा न्हू तेंकां तूं कामां दी. आमचे गोंयचे भाव ते तेंकां कामां दीत जाल्यार तुजे रस्ते कशे उरतले पळय.